मडकयकर बाब तुमी हांगाच रावतात, कितें एक्चुअल जालां सायटीक मातशें सांगा. हे मर्डर जाला मेला पळय तोय लेबरूच खंय आनी मारून पळला तोय लेबरूच. दोगी बरोबरूच दिसता ते सोरोपी लागल्या बरोबरशें दिसता म्हाका आतां सांगता त्या प्रमाणे. आनी ते रांदताले थंय. तेंची झगडी कितें जाली तेका कोणाक कांयच खबर ना. सोमतो तो सुरी गळ्यार गळो केल्लो आनी तो थंयच्यान सोमतो पळून गेलो. ही घटना 8:30 सुमार कितें जाल्या? 8:00 म्हणटा ते. आनी तो लेबर मेन तेजे लेबर पळय आसा पळय नदीर म्हणटा तेणें सांगलां तो आयलोच 8:00 सुमार हांगासर धांवन तेन्नाच्यान तो पळो ते आमचो. म्हणजे आतां आमी 10:30 म्हणजे आज 2:30 वरां ताका चान्स पडलो हें जावपाक म्हणजे सारको हें करपाक. पुलीस आयले 10 सुमार. आमच्या वाड्यार म्हाका ही पयलीच अशी मर्डर जाल्ली घटना फर्स्ट टायम. बाटल्यान आमच्या केन्ना मर्डर म्हणून आमी केन्ना जाल्लो असो आयकूंक ना. बट हो मर्डर गळो कापून पळलो आसा तो झारखंडचो खंय. झारखंडचो आनी म्हयनोभर जालो खंय आतांच तो कामाक येयल्लो. सो हे दोगूय वांगडाच रावताले खंय? बरोबर रावताले खंय हांगासर. हांगाच काम करताले हांगाच दोगूय बरोबर रावताले हांगा. तेंच्या बरोबर आनीक 2 जाण आशिल्ले पळय हांगाच आसा पळय. पण अजुनूय म्हाका दिसता ते हत्यार मेळोंक ना कितें तरी अजून शोध चालू आसा. तो मेळ्ळ्या शिवाय आतां कांय कळपाक ना न्ही. कित्याक मारलो कितें जालें कितें जालें तो मेळ्ळ्या शिवाय कळपाक ना. पुलिसांक आतां सगळ्याक धाडल्या न्ही ताका हें करपाक रेल्वे स्टेशन बस स्टँड हांगा थंय. इवन म्हाका दिसता सुरी आनी ती कितें आसा ते अजुनूय कलेक्ट ना ती हांगा ना ती अजुनूय मेळोंक ना ती न्हू. नदीर सुरी मेळ्ळी रे तो घेवन पळय दिसता न्हू. हय आठांक असो कॉल येयलो हांव रोखडो धांवन येयलो फुडें हांगा सोदता म्हळ्यार ना तो तोय गावूंक ना तो सगळो पळयलो. आमी उबारले पळयलें तेन्ना तो हें जाल्लो आनी रोखडे मागीर 108 फोन केले अशें. तो तो मेला पळय तो कचरो तोडपी. तो तुमच्या वांगडा कामाक आशिल्लो हांगा आसता केन्ना नासता तो म्हळ्यार कचरो बाटली किटली उबारपी तो. ते केन्ना हांगा येता जेयता म्हळ्यार आमी बी रावताले तेका. आनी हो तेजोच वांगडा रांदताले दोगूय जाण. रांदून तेंची दोगूय सोरो पिले दोगूय जाण नुस्तें रांदलेलें आसा थंय सगळें नुस्तें आसा थंय. आनी सगळें नुस्तें लीप केल्लें आसा फ्राय केल्लें आसा दोगूय पिल्लें आसा. आनी तेन्ना कितें जालें तें आमकां खबर ना आमी येवन पळयलें तें मागीर कळ्ळें आमकां. बट ती सुरी अजुनूय मेळोंक ना जी मारून. आमी कांयच पळोवंकच ना तेका पयलें म्हळ्यार आमी पयलीं 108 फोन केले मागीर पुलिसांक इन्फॉर्म केलें. ओके तुमकां 8 सुमार कळ्ळें दिसता. बट म्हाका एक सांगात तो मनीस लेबर कोण एक्चुली तुमचे दोगूय लेबर काय एकटोच लेबर तितूंतलो? म्हळ्यार ते दोगूय जाण फ्रेंडूच ते. म्हणजे लेबर कामाक तुमच्या वांगडा कॉन्ट्रॅक्टान आसा? हांगा करतालो तो डिटेल घेतला हांवें कामाचें कितें आहा तें घेतलेलें आहा. आनी तो दुसरो तो मेला पळय तो हांगा बाटली किटली उबारतालो. केन्ना केन्ना ताका घेवन येतालो तो सोरो. बट म्हाका जो मारून पळा तेजें नांव कितें? अरविंद कितें तेजें? अरविंद तेजेर दिला हांवें. अरविंद तिवारी काय तिवारी हय दिला हांवें डिटेल दिला. ओके आनी मेला तेजें नांव कितें? जॉन. जॉन सरनेम कितें आसा? सरनेम काय ना तो आतां आली. बाटली पिराय कितें आसलेली दोगांयची? वर्सां कितली आसतली? तेजी आसतली हेजी एक 32 तेजी एक 35 अशी आसतली. मारला तेजी 32 आसतली. मला तेजी आनी मेला तेजी 31 आसूंक शकता. 40. ओके ठीक आहे. तुमचें नांव कितें म्हटलें? नजीर. तुमी कॉन्ट्रॅक्टर सायटीचे. ओके ओके.